will you like this night soil tanker to come to our plant? See, ultimately, now we are 2 MLAs here, and the first citizen is here. Okay, Mr. Daji Salkar, MLA of Vasco, SPDA chairman, municipality president Girish Borkar, all the other councillors are there. My own councillor Pandey is there, and all other councillors are there. It is a collaborative work in entire Murmugaon Taluka. I have said 3 MLAs are together working for the betterment of Murmugaon Taluka. हेच दृश्टीन म्हाका याद जाता एक टायमा आमकडे एक गार्बेज ट्रक आसलो यूज जायना आसलो म्युनिसिपालिटी कडेन एक ट्रक तांकां गरज आसली ताबडतोब ट्रक वॉज कॉस्टिंग 36 lakhs. स्टील वी गेव इट लिओ प्रेसिडेंट आसतना विचार ताका I gave because we have to work together. Ultimately, we have to clean Murmugaon, not only Dabolim or not only Vasco. हे भाशेन आमचें चिंतप आसा. आतां हांव मुद्दम येयला हे फंक्शन. आय एम हॅपी नायट सॉल टँकर जो म्युनिसिपालिटी दिलो घेता 3000 पयली कॅपॅसिटी आसली आतां 6000. तुवें पळयलां सगळे कडेन टँक फूल जावन सगळें वता सुवेज वॉटर सुवेज इट सेल्फ कम्स ऑन द रोड बिकॉज देर इज नो फेसिलिटी लोक काडटा आनी गटरान सोडटा हें फाल्यां व्हडलें दुयेंस जावपाक शकता ताका लागून हांव समजता दिस इज अ व्हेरी गुड थिंग वॉट हॅज हॅपन दॅट्स वाय आय थिंक इट वील हेल्प वास्को आमचे वाव प्लांट आहा वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट वीच यू हॅव सीन वी गॉट 2 such tankers, one of 6000 litre, one 3000 litre. I have clearly instructed them don't look after only Dabolim. कोण distress call आहा sewage overflow जाता वोस आनी उदक काड and we convert it into water for our joggers park. We get at the moment we are getting something like 50-60,000 liters. We want around 80,000 to 1 lakh liters per day. This is waste. We are saving drinking water, potable water. आणि हो टँकर जेन्ना खाली करता एकदा मुद्दम सांगता PWD फॅसिलिटी जी बायणा चलता एकदा चलना म्हणून ते दोऱ्यान सोडून दिता. दिस इज व्हेरी रॉंग वॉट इज हॅपनिंग बट विदाउट ओवरलोडिंग माय प्लांट एट द वाव प्लांट एट चिकालीम sometimes I would permit even this tanker to empty their sewage there because we are converting it into manure and water, so that will give them also relief. नाल्यार हुंय घालपाचें हो प्रश्न एकदा जाता आनी हे भाशेन आमी तरी कोलॅबरेट केले म्हाका दिसता खुबशे प्रश्नाचो सुटावो जातलो वास्को आसून दी मुर्मुगांव आसून दी आमचे दाबोले आसून दी आनी हेच भाशेन आमी काम करीत आसा. दुसरें हांव तुमच्या माध्यमांतसून हांगा एनावन्स करपाक सोदता जॉगर्स पार्क जो आमी विस्तार केल्लो आसा इनॉग्रेशन आसलें 17 तारखे संडे तेजें इनॉग्रेशन जातलें. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत इनॉग्रेशना येतले. इट इज गोइंग टू बी अ ग्रँड इनॉग्रेशन. I have also called both my other colleague MLAs, Mr. Daji Salkar, as well as Mr. Sankalp Amonkar. I called both of them because even though it is in my constituency, maybe they have nothing there. But लोक सगळे कडेन सो येतलो न्ही आनी आमी बरोबर हा मेसेज वचपा जाय आनी खरे अर्थान ते लोकांक दिसपाकूय जाय म्हणून ते दोगांकूय हांव हांगाय आमंत्रण दिता. आयज नायट सॉल टँकर इनॉग्रेशन केला कितें सांगू खूब बरें दिसता ही म्हाका दिसता फूल मुरगांव तालुक्याक नायट सॉयल टँकराची गरज आशिल्ली आनी तो आज पूर्ण जाता. अरावंड 54 lakhs म्हाका दिसता ताजो कॉस्ट आसा आनी हो येवन म्हाका दिसता खुबशे सिवरेजा बद्दल प्रॉब्लम्स आसा. थोड्यांचे टँक्स एम्प्टी करपाचे आसता आनी जे पळय आतां सद्या जायनाशिल्ले ते आतां बेगीन जावपाक लागतले. हांवें फक्त म्युनिसिपालिटीक सांगता तांचे इंजिनियराकूय की असले ट्रक्स बी जे आसतात ते मेंटेन जावप खूब इम्पॉर्टंट. आमी व्हडली मिशनरी हाडली म्हणून जायना पूण तो तांणी इंजिनियरांनी ताची चड काळजी घेवन नाजाल्यार एकदां आमी खूब मिशनरी दिता आनी ताचे मागीर मेंटेनन्सान आनी मागीर ती स्क्रॅपाक पडटा. सो इंजिनियरां कडेन मागता की बेगींतल्या बेगीन ताणें हाचेर वेवस्थीत मेंटेनन्स करचें. आज खूब हॅपी दिसता की आज वास्को नांव मुरगांव तालुक्यांत सगळे बरे बरे गोश्टी जायत आसा आनी हाचें श्रेय म्हाका दिसता चड करून आमचे जे पालक मंत्री आसा आनी गोवा कॅबिनेटांतले नंबर 2 मिनिस्टर मवीन गुडिनो सर हांकां वता कित्याक आमकां बायंडींग दवरप म्हणजे तिगूय जाणांक एकठांय दवरप आनी तिगूय जाणांक कामां करून दिवप. म्हणजे आतां तांणी सांगलें तशें तांचे कॉन्स्टिट्युन्सीन नायट सॉयल टँकर आसलें ते हांगाय धाडटा कितें एमर्जन्सी आसलेलें ताज्या खातीरूच आमी कितेंय आमचे प्रॉब्लेम्स आसले जाल्यार पयलीं मवीन सरा कडेन सांगतात आनी ते आमकां तिगूय जाणांक म्हणजे जाता तितलो आपलो सपोर्ट आनी तेंको दिवन फूल आमी एक मुरगांव तालुक्यान एक बरी वातावरण क्रिएट करपाचो एक प्रयत्न आसा आमचो. आनी तिनूय कॉन्स्टिट्युन्सीन बरें काम सगळ्याक चालू आसा. सगळ्यान चड तर मवीन सराच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा. आमी सदां सराक रिक्वेस्ट करत आसता इल्ले थोडे हांगाय ट्रान्सफर कर म्हणून. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसता तांची वर्कींग स्टायल जी आसा
ते आतां गोंयचे मिनिस्टर ते एका तालुक्याच्याच मिनिस्टर न्ही आनी नंबर 2 आशिल्ल्या कारणान म्हणजे आनी तांकां तांचेर हें येता जबाबदारी येता की आनी सगळ्यांक काम करचें म्हणून सगळ्यांक लागींची कॉन्स्टिट्युएन्सी आशिल्ली म्हणून नॅचरली आय एम अ बीट सेल्फीश सो हांव सरा कडेन रिक्वेस्ट करीत आसता की प्लीज तुजे नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर चड मातशें लक्ष दी आनी आय एम फुल्ली आनी आमकां सगळी एश्युरन्सीस दिल्या बस स्टँडाचेर बी वी आर वेटींग फॉर गडकरीजीज एप्रुवल फॉर द फायनल एप्रुवल ते जातकूच बस स्टँडूय बेगीन जातलो हाचे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव ना आनी एट द एंड ऑफ 5 years म्हाका दिसता देर वील बी अ लॉट ऑफ डेवलपमेंट इन मुरगांव तालुका अँड अंडर आवर पालक मंत्री मोविन सर. तांकां एफोर्डूय करपाक मेळना तुमी कशें कितें चार्जीस दवरतले आनी कित्या खातीर ही गरज आसली? खरेंच गरजेची गरज आशिल्ली पण हांव धन्यवाद मागता आमचे आयज मिनिस्टर पालक मंत्री आमचो मोविन सराचे तिने आयज हे नायट सॉल्ट टँकराची इनॉग्रेट केले म्हणून 2 वर्सां जाली आमचो नायट सॉल्ट टँकर स्क्रॅप जाल्लो आनी लोकांक खूब त्रास जातालो पूण आयज आमकां एक पयलींचो 3000 लिटर आला आतां 6000 लिटर येयला लोकांचे खंय ना खंय तरी प्रश्न मातशे आतां सुटाव जातले आनी सेकंड थिंग सराचें हांव देव बरें करूं म्हणटा तेन्ना सांगलें तेणी जेन्ना PWDचो प्लांट चलना जाल्यार PWD खंय उदकान सोडटा म्हणटा तें जावचें न्हू म्हणून सरान आपणाच्या खंय गरजेक आसता आनी आपल्या वाव प्लांटानूय दिवचें म्हणून खरेंच सर थँक्यू वेरी मच तुमी आमकां हें आश्वासन दिलें म्हणून